अख्ख्या जेजूच्या मिसावांत जेजू गूण करपी म्हणूनच प्रसिद्ध जालो. पिडा गूण करप जेजूच्या मिसांवाचो विंगड करूंक जायनासलो वांटो जालो. जेजू तावन विशेश बरेपण जोडलेल्या पैकी पिडेस्तां प्रमुख जालीं. आयची सुवार्ता जेजू आनी पिडेस्तां मदलो संबंद विवरितात. आयची सुवार्ता जेजूच्या स्पर्शाची काणी, जेजून पिडेस्तांक आपल्या स्पर्शान गूण केल्ली काणी. आयची सुवार्ता सारांशी रितीन जेजूचें गूण करपी मिसांव विवरिता आनी अशें म्हणटा, जंयसर तो गेलो हळ्ळ्यांनी जावं शहरांनी वा शेतां भाटांनी जावं थंय पिडेस्तांक वाटे सालान हाडून दवरताली आनी ताच्या आंग वस्तुराचे देगेक पुणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं परातताली आनी आपडलेलीं तितलीं बरीं जातालीं. जेजू तावन गूण करची सकत भायर सरून पिडेस्तांक गूण करताली. जेजू ताकाच लोकांक आपडूंक दिता आनी तोय लोकांक आपूण गूण करता. एके रितीन पळयल्यार आज जेजूची विशेश तस्वीर वा पिंतूर सुवार्ता आमकां दिता. तीस पिडेस्तां संगी पिडेस्तां बोवारी आसचो जेजू, आपले हात पिडेस्तांचेर दवरिल्लो जेजू, पिडेस्तांचे हात आपणाचेर आसचो जेजू, पिडेस्तां संगी आसचो जेजू, भोव गरजेवंतां संगी आसचो जेजू. भोव गरजेवंतांक आपलो वेळ आनी आपणाकच दिवन आसचो जेजू.